आयच्या ह्या पुस्तकाचेर उलोवप करून आमकां लाभिल्ले आसा पाद्री मोजेन ते आतायत. खेरीत भाशेन तांकां आमी येवकार दिता. मूळ गांवान हांगाचेच ते सालोईचे सालिगांव पिल्यांचे सेमिनारींत ते आसतात आनी थंय आसलेल्या पोस्ट ग्रॅज्युएट सेमिनारिस्टांक लातीन भास तशेंच हेर कांय विशय ते शिकयतात. रोमाच्या उर्बानियान विद्यापिठांत कॅनन लॉ क्षेत्रांत तांणी लायसन्सींग केल्ली आसा. 15 वर्सां होच विशय राजतूचे सेमिनारींत तांणी शिकयला. 1990 ते 2019 ह्या वर्सा मेरेन गोंयचे आर्च डायसिसीन जुईस म्हूण कॅनन लॉयर म्हूण तांणी वावर केल्लो आसा. ते एक बरी कोंकणी मोगी बरोवपी आनी एक्टिविस्ट. हिस्टॉरिकल मोनोग्राफ ऑन द राशो सेंडरी हे पुस्तक तांणी संपादीत केल्लें आसा. उजवाडाक येतल्या आयच्या पुस्तकाचेर आपले विचार मांडून आमचे महामंत्रण तांणी स्विकारले, देखून आमी कितें भाशेन खुशालकायेन तांकां देव बरें करूं.